नमस्कार. तुमच्या मुखार घेवन येता तें म्हटल्यार रस्त्यावयल्या फोंडकुलांनी लोक हैराण तरी पूण स्मार्ट सिटीचे एक्कूय कान हलनात. पणजे शाराक इनाम सुद्दां फावो जालो तरी पूण पॉटहोल्स आनी चिखलाचे रस्ते आजुनूय लोकांच्या नशिबान घर करून रावल्या. सध्या आमी आसात चारखामे आनी रू दी ओरीम खाडी मजगतीत साकारलेल्या नेवगी नगर परिसरांत आनी हो जावन आसा दुर्गती जाल्लो स्मार्ट सिटीचो नेवगी नगराचो रस्तो. कांय वेळार अशें दिसता की ह्या फोंडकुलांचो फोटो चंद्रावेल्या फोटवाक मॅच करपा सारकोच आसतलो. कदंबा बशी बरोबरूच ल्हान गाडयो आनी टू व्हिलरांचो तर हांगा जीव केन्ना बुसकळटलो तेंच सांगपाक येना. हांगासरल्या फोंडकुलांची तर 100 कडेन वाटचाल जातना आमच्या नजरेक येता. सरकार कितले म्हूण लोकांची सहनशक्तीची परिक्षा घेतलो काय? केन्ना तरी हो खराब रस्त्यांचो विशय जाग्यार पडटलो काय? हो प्रश्न जावन आसा आमच्या पणजे शाराचो. गाडयांची आनी लोकांची भलायकीचो अंत पळोवपाचेंच थारायलां अशें समजता. आदीं मदीं म्युनिसिपालिटीचे कामगार ह्या फोंडकुलांनी फातर आनी माती घालून तात्पुरती डागडुजी करतना आमी पळयतात. पूण स्मार्ट सिटी क्वॉलिटीचें काम हांगासरल्या लोकांच्या पदरांत केन्ना पडटलें हाची कांयच शास्वती ना. लोकांचो आवाज तर ह्या चिखला सारको चिकचिकीत जाल्ल्या कारणान सादें ब्र सुद्दां कानार पडना. सद्याच्या युगांतलें हेंच गायतें सुराज्य जेचें स्वप्न आनी आशा ह्या जनतेन दोळ्यांनी भरून दवरलां. जनाची ना जाल्यार मनाची तरी बाळगूंक जाय अशें जाणटेले म्हणटाले. पूण हांगासर वमत्या कळशार उदक हीच स्थिती जावन रावल्या. देव बरें करूं.